मामागेर येतना भोग्यांनी पावस आनी पळोवया आमची हालत सामके भितला हांव तरी मदीं उरलो. हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो पळोवया आयज हांव वॉकिंगेक खंय आसा तें. आयज हांव वॉकिंगेक येयला मामागेर. 6:30 जाले आनी अयंश न्हिदला उठोना अजून. आनी म्हणलें एक बेश्टी पासय मारून येवया नाल्यार मागीर दुसरे दीस चलपाक जायना. सो आवाज पळया इतलो आवाज येता न्हू शेवण्यांचो. आनी दाखयता. सो गायज हो पळया आतां गोवा ओके गोवा समर्पण आश्रम हो. सो कोण कोण येयले हांगा कमेंट करून सांगा म्हाका. हेंकांनी पळया सकाळ सकाळ फुडें वॉकिंगेक येयल्या कशें. पयलीं हांगा एक सुद्दां घर नाशिल्लें आनी आतां इल्ली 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 कितलीं घरां जालीं. हांव जेन्ना स्कुलान वयतालें तेन्ना फक्त हांगा 2च घरां आशिल्लीं आनी आतां हांगा खूब घरां जाल्या. उदकाचो मात सामको प्रॉब्लम हांगा. उदक सारकें येयना आनी आतां आतां मातशें आसतलें. आनी थोडे दिसांनी पावस गेलो म्हणटकीर मागीर टँकरां पोवचो पडटा हांगा उदकाक. हांगा एक घर आसा. हें एक आशिल्लें ऑलरेडी पयलीं. हें कुतांनी नाशिल्लीं. हें बीन आतां जालें नवें घर. आतां म्हणल्यार हालीं 5-6 वर्सां जातलीं. हें मागीर हें हेवटेन एक जालां. इतली कूल प्लेस सामकी. बरें दिसता थंड सगळें वातावरण आनी झाडांच झाडां सगळे सायडीन. बेस्ट दिसता. आनी आवाज इतलो शेवण्याचो. मोराचो आवाज येता खंय तरी रडटा तो. आनी ते रानकोंब्याचो आवाज येता. सो हांगा रानकोंब फाटल्यान सुद्दां येता आनी मोर सुद्दां येता. आनी मामी तर सांगताली की पयर दुकोर आशिल्लो म्हणून थंय. दुकोर धांवोन गेलो आनी रातचे भोंवता दिसता दिसाचो सुद्दां येयल्लो न्हू पयर. सो हें फूल काडपाक मेळना. पळय हांगा खण आसा सकयल. ही ती व्हडली ही सगळी खण हांगा. ह्या मामीन हांगा कितें कितें प्लांट्स लायले हांगा. कसली कसली सदाफुली ही पळया. आनी हें पळया बरी दिसता. ही पळया ही आमगे कुळागरान अशीच आसा. ही कर्णफूल पूण वेगळी गुलाब कशें पळोवपाक. ही पळया सिंटेक्साची टाकी हांगा भरची पडटा अशी उदकाक लागून नाल्यार नो उदक. हो पळय हांगा नाल्ल पडला. काय बरें बटरफ्लाय बसला हांगा. बरें दिसता पळोवपाक. फायनली हांवें हें फूल काडलेंच बुड्डून. पळया काय बरें दिसता तें. किवी पळया हांगा किवी आमगे मामाले. आनी तेजे हात पळया कशे ते. ए दाखय गो हात दाखय. पेट काडून रे तेणें. किवी किवी काळी पळया काय बरें निव्वळ आशिल्लें. आनी आतां 11 जालीं आनी पावस चालू जालो हांगा. आमी वयता मामागेर सकयल. दुसऱ्या मामागेर वयता आतां आमी. 11 जालीं वोदोळ भायर सरून रावली 9:30 आनी पावसा लागून रावली. वाट पळयता आनी ही पळया प्रिन्सेस आडनीर बसले म्हाज्या. आनी आमचो अयंश चलता वाट. हे पळया रान सगळे काजू ह्यो. हे सायडीन काजू ह्या सायडीन काजू आनी हांगा सकयल घर दाखयता. रोकडी पावतली. सो आमी आतां वयता मामागेर. पावली रोकडीच पावली सकयल. दिश्टी पडटा कोण आसा पळोवया घरा कडेन.
तुका मारलाय होय हा पालतो अरे तुम्ही हा ಏನ್ ಕರನೆ ತಾಪಂಗ किदे किदे ಕೊಟ್ಟ होय ग फ्रेंड्स पोया आमगेल्या मामाली गाडी न्यू गाडी घेतली आमच्या मामान सो आज फर्स्ट टाइम आम्ही मामाली गाडीन बसून वयता आता 4-5 दिस जाली असतात गो गाडी घेतल्या सो फर्स्ट आम्ही बसली गाडीन ये रडना मागीर देवतना गायज पळया आमगे मामाले हांगा काजू बिजू पळया कितें कितें आसा तें सगळें रान रान सगळें रोखडी पावतली आमी आतां दुसऱ्या मामागेर खांदा के टिश्यू बेबी Mishire. So guys, पळया हांगा गोसाळी काय तुळशी कितें कितले जाल्या ती हे वेल यो हांगा लायट पेटलेली आसा मरे कोणी पडशी असो यो दडे वयल्या वचना कोणी पळय कोण पयली लालू कट्टा टिटू ट्विशू टाटा ट्विशू पय टाटा फाल्यां व्लॉग पळय आं फाल्यां न्हू पोरांचो 7:30 जाले आनी आमी आतां वयता भायर सरोन 7:30 वयता आमी आतां घरा आनी 2 व्हिलरीर वयतना 4 व्हिलर हाडूना आमकां धावले धावलो सो काय तुमकां सांगता थंय आसा दुसरो पासो त्याच रानडुकर त्याच प्लेसीर तो सांगतालो म्हाका हांगा आशिल्लें म्हणून पळय जाल्यार ते मातशे फुडें आशिल्ले आनी तेन्ना क्रॉस करताले नुस्तें आमकां सांपडलें परत म्हणून हेवटेन येवपाक मातशें रिस्की डुकर मागीर गोवेरेडे बीन आसता हेवटेन एक गाय आणणार आहे
आतां पळया कसो गुटलेला तो हांवें ओडणेक मागेली. वाटेर येतना भोग्यांनी पावस आनी पळया आमची हालत सामके भिजला. हांव तरी मदीं उरलो मातसो सेफ आसा तो तितलो भिजोना. आनी पळया केस पळया म्हाजे भिजले सगळे कपडेच भिजले आनी हांगा न्हू रान सगळे कांयच ना. कितलो टायम आमी भिजली जाणा. आतां 5 मिनटां वाटेर वाट पळयता खंय तरी कितें तरी मेळटलें शेड मेळटली शेडूच मेळना. लास्ट एक बस स्टॉप मेळ्ळो रानान खंय तरी आनी स्ट्रीट लायट्स आसा पेटलेल्यो आनी कोण तरी 2 जाण पयलींच उबे आशिल्ले बेगेत कोण तरी बियर एक आशिल्ली फुड्यान थंय पयल्ली हांवें बियर घेवन बसलेले आनी गेले ते रेनकोट घातले पावस कमी जाता की पूण तरी पावस कमी जावना. वलें जावना मरे पळय हांगा वलें आसा पळय सगळें वलें आसा. हय भिजलो सगळो आनी ही पळय दुपट्टा हांवें ताका घातली माथ्या ती मातशी ओली आसा म्हूण थंयच लायले हांवें. बॅग सगळे भिजले. पळया सुनसान एरिया सगळी कोणूच ना हांगा वाटेर काळोख सगळो आनी गाडयो बिडयो कांय ना. अकस्मात खंयचो नाशिल्लोच पावस चालू जालो रानान मदीं पावली न्हू आमी ते गायो बीन दाखयले आनी तेजे फुडें पावतकीर सगळें रानूच रान ते मदीं कांयच ना किद्देच ना रावचें म्हळ्यार भोग्यांनी इतलो मोठो पावस दोळ्यार सामको मारताले सामके तपताले सामके काटे काटे कशे. आनी अयांशाक कसो तरी सेफ केलो हांवें आनी माती सगळें भिजला फाल्यां सांगूंक शकना हालत कितें जायत म्हणून म्हाजी.